मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आवेसवोर सोत्रा, वोळ 14 ते 19. आनी जेजू लोक आसलो थंय पावतच एक दादलो ताचे सरशीं आयलो आनी ताचे मुखार दिमेर पडोन ताणें म्हणलें, सायबा, म्हज्या पुताची कालकूत कर. ताका मोडणें मारता आनी तो चड कश्टवता. सबार पावटी उज्यांत आनी भोंवून भोंवून उदकांत तो पडटा. हांवें ताका तुज्या शिसां सरशीं व्हेलो, पूण तांच्यान ताका बरो करूंक नजो जालें. तेन्ना जेजून परतीपाळून म्हणलें, भावात नासलोली आनी कोटी पिंडका तुमी. कितलो वेळ म्हूण तुमचे सरशें हांवें रावचें? केन्ना पुर्यान हांवें तुमकां सोंसची? ताका हांगा म्हजेशी हाडात. आनी जेजून ताका बोबाट करतच देंवचार ताचे वेलो भायर सरलो आनी तो भुरगो तेच गोडेर तावन बरो जालो. तेन्ना जेजू सरशें कुशीन येवन शिसांनी विचारलें, ताका भायर घालूंक आमचे कडेन कित्याक घडलें ना? सर्वेस्पराचें उतर. देवाचो व्हड उपकार.